धेंड धेंडलो धेंडल्या पावस शेणलो म्हणीत ताळगांव दुर्गावाडीच्या ह्या बाल गोपाळांनी दुर्गावाडी ताळगांवचो पारंपारीक धेंडलो भायर काडलो सकाळी। आणि ताळगांव दुर्गावाडीची ही धेंडल्याची प्रथा किंवा परंपरा कशी आसा ती आमी पळोवया। ताळगांव दुर्गावाडी हांगासर श्री क्षेत्रपाळ दामोदर संस्थान विठ्ठल मंदिराचो पारंपारीक धेंडलो उत्सव थळावे दर वर्सा मनयतात। दिवाळीच्या दुसऱ्या वा तिसऱ्या दिसा येवपी गोरवांच्या पाडव्याक हो धेंडलो जाता। गोयच्या खुबशा गांवगिऱ्या वाठारांत धेंडलो मनयतात। आदल्या तेंपार ताळगांव हो शेती भाटा आशिल्लो समृद्ध गांव। शेती वेवसाय आशिल्ल्यान ताळगांवच्या थळाव्यांच्या घरांनी लेगीत गोरवांचो वावर आसतालो। ताळगांवांत अजूनय कांय जाणांगेर गोरवां शाबूत आसात। ह्याच गोरवांक मान दिवन ताळगांव दुर्गावाडीचे थळावे अजूनय गोरवांचो पाडवो व्हडा उमेदीन मनयतात। गोरवांक न्हेसोवन आंगणात शेणाचो ल्हानसो गोरवांचो गोठो करप, तातूंत कारिटार हीर तोपून गोरवांची प्रतिकृती साकारून ह्या गोठ्यात मांडटात। गोरवांच्या ह्या पाडव्याक येवपी धेंडलो लेगीत ताचोच एक भाग। ह्या दिसा प्रत्येकाच्या घरा गुडयांनी सजयल्ली धेंडल्याची पालखी भोंवडोन सगळ्यांगेर ह्यो गुडयो वांटप करतात। सकाळी 9 वरांचेर दुर्गावाडीच्या विठ्ठल मंदिरांतल्यान भायर सरिल्लो हो धेंडलो दुर्गावाडीच्यान तांबडी माती ते परतून ताळगांवचो बाजार सापोलांतल्यान सांज जाता मेरेन धेंडलो परतून दुर्गावाडी पावता। हो धेंडलो जवळ जवळ 125 वर्सां तरी पयलीं हो जाणट्यांनी स्टार्ट केल्लो। आनी तेन्ना कितें आशिल्लें हांगा सगळ्याक दुर्गावाडी गोरवां आनी जवळ जवळ तेन्ना शेतां हे सगळें आशिल्लें आनी तेन्ना चडशे गोरवां राखणे जे आशिल्ले ते घेवन भोंवताले धेंडलो। ही आतां परंपरा भुरग्यांनी चालू दवरला अजुनूय आमी। आनी त्याच खातीर कितें जाता एक वातावरण तयार जाता धेंडल्याचें। प्रत्येक घरान पळयना तुमी प्रत्येक घरान धेंडलो येयलो म्हणजे इतकी उमेद दिसता की आपल्या घरान देवाचें आगमन जालें म्हणून। प्रत्येकाच्या घरा धेंडल्याक प्रसादा वांगडा वेगवेगळ्या तरेचे पदार्थ लोकांक खावपाक मेळटा। कोणागेर वडा पाव, कोणागेर भाजी पाव, चाव, कोल्ड ड्रिंक्स, आयस्क्रीम अशा तरेतरेच्या जिन्नसांची खावड धेंडल्या वांगडा भोंवतल्यांक खावपाक मेळटा। दिवाळीच्या या अशा शुभ मुहूर्तावर आम्ही सगळ्यांच्या घरा पाय देतात। खूप मजा कृष्णान ज्या दिसा गोपाळांक सगळो अन्न एके कडेन एकठांय केल्ले भुतयो आनी सगळे जेव बराबर जेवले। तेजो हे म्हणून धेंडलो करता। आनी आमच्या गोंयान धेंडल्याक एक गाणें म्हणटा, धेंड धेंडलो पावस शेणलो, म्हणजे त्या वेळार सदांच खरेंच आमचो पावस थांबतालो। धेंडलो धेंडल्या पावस शेणलो, धेंडल्याहून म्हातारी घेवन म्हातारी। हो धेंडलो म्हाका दिसता 100-200 वर्सां पयलीं म्हणजे जाणटे आमचे पणजे कोण आसा तेच्या पयलींच्यान हो उत्सव सुरू आसा।
पूण आयज पळोवन गेल्यार हे सगळी बिल्डिंग्यो जाल्या. ह्या हांगासर पयलीं माडां शेतां आसतलीं, आमी हांगासर ल्हानपणान खेळटाले. आतां सगळ्याक ह्यो बिल्डिंग्यो जाल्या. तरी आमच्या ह्या दुर्गावाडी वाड्यार हो उत्सव अजून मेरेन व्हडा उमेदीन साजरो करता. पाडवो म्हटल्यार गोरवांक सामकें न्हेसयता, गळ्यान बऱ्यान बरो हार घातला. तुमगेर गोरवां खूब न्हू, आनी देणलो म्हटल्यार असो तुमचो गुराख्यांचो उत्सव कसो तेन्ना. आनी ही सगळी हांव गोरवांची चिली करताले. आतां आयज पाडवो न्ही, आयज गोरवांची नाणोर करून सगळी फुलां घालून तेची तयारी केली. लोक म्हाजी शेणलेली ती मागीर म्हाका ती 4 दिसांनी गावली. म्हणजे गोरवां म्हशींचेर तुमची खूब माया. हय, गोरवांचेरूच माया सामकी तिका ल्हान भुरगीं कशी सांबाळटा. हय, म्हणटा सांबाळटा. चार जाय आणि कितली घरां उरल्या रे? कितल्यांक लागलो? 10 जातली. 10 मागीर धाकटी नळ्याची घरां आसली ती आतां टेर्रासाची घरां जाली, बिल्डिंग्यो जाल्यो. पूण आमी आमचो देणलो हो चालूच दवरला. दुसरी गजाल आमची शेतां आहा ती आमी चालूच दवरल्या आनी ती आमी करता. आनी तितून आमकां ती करची पडटा, कित्याक आमची गोरवां आसा. ते गोरवांक पाडवो करपाक जाय, तिंकां धुवपाक जाय, शिंगांक पेंट मारपाक जाय आनी ताका आमी पोळे करून घालता. आनी मागीर आमी ते तिंकां आयज रेस्ट कशें पाड्यांक आमच्या. आनी मागीर आमी परतो देणलो भायर काडपाक येता देवळाक. आनी तो देणलो आमी सगळ्या घराघरांनी घेवन भोंवता. आख्ख्या तालिगांवांनी सगळ्यांच्या दारादारांनी हो देणलो फिरता. तेन्ना हेजी ही परंपरा आसा ती पयलीं हे शेतां भातां पयलीं आसली लोकांची, तेन्ना शेत पीक कापून आनी ही गोरवां जी घराघरांनी लोकांच्या आसली, त्या गोरवांची ही आठवण म्हणून आयज हो देणल्याचो उत्सव चालू आसा. दुर्गावाडी तालिगांवचो हांव नागरीक. तेन्ना आमचे कडेन खूब गोरवां आशिल्लीं, ती आजून मातशी कमी जाल्या गोरवां, कित्याक आतां घराघरांत कमी ना, आतां बिल्डिंग्यो जाल्या. तेन्ना आमची गोरवां आमची थोडी आसा. तेन्ना आमी पाडवो तिचो करता, तेची पुजा करता आनी आरत व्हांवून तेंची आमी तिंकां मागीर आमी पोळे दिवन तिंकां हे करून आमी तिंकां सोडटा. आमी हो देणलो सकाळी 9:15 भायर काडलो देवळांतल्यान
सो आमी तांबडे मातयेर शंकरवाडी व्हडले भाट अशें आमचो कार्जोत वाडो आतां दुर्गावाडी पावल्ले आसा आमी हातून देवळां पावपाक आमकां 11 तरी जातली. आता आमी देवळांत येयला. आता थोड्याच वेळात धेंडलो जो आसा तो देवळांत पावतलो आणि देवळांत धेंडलो कशें नाचयतले ते तुमी पळयात. तर हो आशिल्लो तालिगांव दुर्गावाडीचो पारंपारीक धेंडलो उत्सव. धेंडलो जाल्या उपरांत धेंडल्याची ही गुडी प्रत्येक जाणाक दिली वता. त्याच्या उपरांत प्रत्येक जाण आपल्या घराचेर वचून ही गुडी लायता आनी फुडल्या वर्साचो धेंडलो येयसर तालिगांव दुर्गावाडीच्या थळाव्यांच्या घराचेर गुडी धेंडल्याची दिश्टी पडटा. तर हो आशिल्लो ताळगांव दुर्गावाडीचो धेंडलो उत्सव. तुमकां कसो दिसलो मुजरत सांगा.